बिकॉज जेन्ना तुमचे जावई नंबर 1 आणि बेंडकार जेन्ना भायर रिलीज जाल्ले तेन्ना खुबशे गोंयकार सुद्दां इतले अजाप जाल्ले की वर्षा उसगांवकर इतली बरी कोंकणी कशी उलयता. आणि तेन्ना तुम्ही सांगलेले की ऑफकोर्स आपण गोंयची आणि गोंयची असून आपण सपोज कोंकणी बरी उलयना जाल्यार आपणाक तुम्ही पनिशमेंटूच दिवचो अशें तुम्ही म्हटलेले. सेकंड गोष्ट जेन्ना तुम्ही बिग बॉसान येयले तेन्ना सुद्धा तुम्ही कोंकणी आमची गोयची भास तुम्ही नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर हाडली. इट वॉज सच अ प्राऊड मुमेंट फॉर ऑल ऑफ अस. दर एका गोंयकारान जेन्ना ते पळयलें वी फेल्ट सो प्राऊड की कोंकणी वर्षा उसगांवकर उलयता. त्याच्या बद्दल तुमकां कितें म्हणूंक? म्हाका खूब आनंद जालो, खूब खुशी जाली म्हाका जेन्ना हांव बिग बॉसान आनी जशें हांवें ह्या वर्सा तियात्र केलें तशें 2024 हांवें बिग बॉस केलें. एक नवे वेंचर रियलिटी टीव्ही रियलिटी हांवें केन्ना वचूं नाशिल्लें. तर थंय कितें आशिल्लें एक अंकिता वालवलकर म्हणून आशिल्लें तें कोंकणांतलें. तर ताजे बरोबर पंढरीनाथ जो आशिल्लो तोय कोंकणांतलो. म्हणजे तांकां दोगी जाणांक एकमेकांक ती भाशा ते उलयताले. काय करतस की काय म्हणून केलं अशें ते तांची मालवणी जी भाशा आसा ते उलयताले. तर हेंकां सांगूंक जायना तेंकां सांगूंक जायना हे करतय म्हज्या दही कालो करतस आनी कितें हांवें म्हणल्यार हाका बरो हो आसा पंढरीनाथ म्हाका कोण आसा कोंकणी उलोवपी कोणूच ना. मागीर हांवें म्हणलें एक कोंकणी पद गावया. मागीर हांवें अभिजीत सावंताक धरलो. हांवें म्हणलें चल माझे राणी माझे मोगा हे आमी पद म्हणूया. मागीर आमी दोगी जाणांनी पद म्हणलें हांव नको तुमकां दाखयलें जाल्यार. तर ते आमी पद म्हणलें आनी मागीर हांवें अंकिता कडेन म्हजी कोंकणी उलोवपाक सुरवात केली. ते ताजी कोंकणी उलयताले हांव म्हज्या कोंकणीन ताका उत्तर दितालें. तर म्हाका इतलो आनंद जालो. आनी मागीर केन्ना केन्ना हांव कॅमेरा धरतालें कॅमेरा कडेन हांव कोंकणीन उलयतालें की सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक हांव नमस्कार करतां किंवा आज रक्षाबंधन आसा तुमकां सगळ्यांक हांव परबी दिता ताजे. तर म्हाका खूब आनंद जालो कित्याक आज पर्यंत खंयच्या सिरियलान सुद्दां म्हाका कोंकणी उलोवपाचो असो अशी संधी किंवा अवसर मेळूं ना. पूण हो अवसर म्हाका थंय मेळ्ळो आनी म्हाका खूब आनंद जालो कित्याक बिग बॉस हो असो शो जावन आसा जो घराघरान पळयलो वता. आणि बिग बॉसाची महती कितें ताजी स्ट्रेंथ कितें हें बिग बॉसान वचून येतकीर आज म्हाका कळटा. कित्याक हांव बिग बॉसान वचचें नाशिल्लें म्हाजी केन्नाच इच्छा नाशिल्ली. म्हाका अप्रोच जाल्ले हिंदी बिग बॉस वाले पूण हांवें तांकां ना म्हणून सांगलें. तर म्हज्या चाहत्यांनी म्हाका विचारलें वर्षाताई आम्हाला तुला बिग बॉस मध्ये बघायचंय. हांवें म्हणलें खरेंच. म्हाका आश्चर्य दिसलें की सगळ्यांक म्हाका इतलें अजाबूच की म्हाका तांकां बिग बॉसान पळोवंक जाय. पूण थंय वतकीर तापयतात सगळीं हें करतात तें करतात कांय हरकत ना तूं वचून तांकां हें कर आमी तुका सांगतात कशें कशें वागप तें बी. आनी हांव बिग बॉसान गेलें तर म्हाका आनंद जाता की हांव त्या पूर्ण महाराष्ट्रान तो बिग बॉस आनी जगान म्हणटात तशें आंतरराष्ट्रीय स्तरार तो पळयलो गेलो. आमचो सीझन खूब गाजलो. सीझन 5 खूबच गाजलो सुपर डुपर हिट जालो. आनी हाजें कारण म्हणजे तातूंत कितें तरी पळोवपा सारकें लोकांक दिसलें. आनी म्हाका दिसता अशें वेगवेगळे हांव गोंयचें ते कोंकणांतलें आनी कोण साताऱ्याचो वेगवेगळी बोली लोकांक आयकूंक मेळ्ळी. आनी म्हाका आनंद जालो की म्हजी कोंकणी मायभास हांव थंय उलोवंक शकलें.